तीर्थ घ्या हां. सो हांगाची देवस्थानांची सोय केल्या ती कशी कितें आसा? 10-15 वर्सां घेता. खंयच्यान येतात तुमी? आमोणेचे. आमोणेच्यान. आतां कितल्यांक आयिल्ले तुमी? 3 सुमार आहे. आतां अभिषेक करून मागीर घरा वचपाक. हय घरात सोय. म्हणून बरें केलें की म्हणून हेंच्यानी बेगीनच चालू केल्या. बरी लोकांक सोय केलेली आहे हेंच्यानी. व्हेरी गुड. वर्सां 4 करताले न्हू, लेट जातालो. मागीर तितले पयलींच तेंच्यांनी चालू केलं. हांगासर आमी लोकांक सगळ्यांक सगळे अरेंजमेंट केल्ले आहा. तर आमकां सहकार्य करून सगळ्यांनी आयच्या ह्या दिसाचो लाभ घेवचो आनी सगळ्यांनी देव रुद्रेश्वराचें दर्शन घेवन आपली जी मनोकामना जी मनाची इच्छा देवाकडे मागून आपली इच्छा पूर्ण करून घेवची. थोडो टायमिंगान तुमी बदल केला. हय म्हणून आमी खूब टायमिंगान बरो 1 वर पयलीं अभिषेक करून आमी सगळ्यांक मुक्तद्वार ओपन केल्लें. आमचो कार्यक्रम जो आसा तो काल रातच्यान सुरू जाल्लो. सांजचे 8 वरांचेर भजन सुरू जालें. तेच्या उपरांत 11 आरती जावन पालखी जाली. पालखी जाल्या उपरांत 11:30-12 नाटक सुरू जालें. नाटक सोंपोवन आमचो 2:30 जावन आमच्या मुखेल देवस्थानातर्फे तेंच्यांनी पयलो अभिषेक करून आयच्या ह्या उत्सवाक सुरवात केली. तेच्या उपरांत सगळ्या भाविकांक भक्तगणांक अभिषेक करपा खातीर मुक्तदार आमची परवणी सुरू जाल्ली आसा. आतां रोखडेच एक 6-6 वरांचेर आमी फराळ सुरू करतले. तो फराळ आमचो कोणाचो थोडो उपास आसता, कोणाचे ते कणगां, काळींग, उपीट हे आमी थंय दवरलेले आसता. त्या उपरांत 12 वचून महाप्रसाद सुरू जातलो. सांजचो 6-7 वरांचेर बरोबर आमी चालू आसतलो. जे रातच्या 8:15 आमी देवूळ 1 वरा खातीर साफ सफाई करपाक बंद दवरतले. सगळे जाण गर्भकुडीन वचून उदकाचे पांयांक ते लागून सगळं चिकी जाल्ले आसता आनी तशेंच आमकां फुडें आमी चालू करूंक शकना. त्या खातीर 1 वरा खातीर आमी देवूळ बंद करता. तेच्या उपरांत भजन आसतलें आनी रातच्या 12 वरांचेर पालखी भायर काडटली. पालखी भायर काडून आमी पांचेर वयरसून जी वयल्या वयच्यान केळबाई देवी येता तिथे आमी आगमनाक तेंका रावतले. केळबाई देवी येयली काय तिच्या देवळा मंदिरान आगमन जातलें आनी वर्सान एकदां ती गर्भकुडीन बसता. ती फाल्यां महाशिवरात्री दिसा. तेच्या उपरांत नाटक सुरू जातलें. सकाळीं फांतोडेर 6 वरांचेर आमचो दिवजोत्सव आसतलो. दिवजोत्सव जालो काय रथोत्सव आसतलो. रथोत्सव जालो काय आमची बारीक उजवातीचे फुडें हप्तागीर तेंची पावणी आसता. ती जातकूच 10 वरांचेर अर्धशुद्धी आसतली. ह्या अर्धशुद्धीक देवस्थानाच्या हेठरनी हांव संदेश सुभाष कुंडयकर बसतलो. माझ्या हिशोबा खाली अर्धशुद्धी जातली. ती अर्धशुद्धी जावन दनपारां 1 वरांचेर 1-1.5 वरांचेर महाआरती, महाप्रसाद, महानैवेद्य आसतलो. तेच्यानी ह्या महानैवेद्य जाल्या उपरांत आमचो कार्यक्रम हो सोंपतलो, उत्सव सोंपतलो. माहिती म्हणजे हांगा आयल्या नंतर मनोकाचें मनोकामना परिपूर्ण जाता आनी तांकां एक मनाचे म्हणजे जिवनान हांगा घरावळ्या आयल्या नंतर आमकां एक मनास स्वास्थ्य मेळ्ळें. मन इच्छा परिपूर्ण जाल्यो आनी भटजींचे मंत्र म्हटले मंत्रांनी आमकां एक बरें दिसलें. तुमच्या कडल्यान मनाक समाधान जालें. देवा कडेन प्रार्थना करता आनी भटजी अशें तुमी येत रावा. आमकां एक आशिर्वाद जाय. आशिर्वाद आमकां बरें जाता. तुमचें नांव कितें म्हणलें? सुधीर उमरी. आतां हांगा जे लोक हें करता ते कितें तांचें कितें हें आसा? कितें आसा गंगा जी आसा ही पवित्र आसा. गंगेक स्नान केल्या नंतर सगळें शुद्ध देह शुद्ध जावन जे आपले विकार आसता वायट ते दूर जावन आमकां एक शरीर शुद्ध जाता. आनी भटजीन अशें गणेश पुजा केले. गणपती हो विघ्न हरविघ्न करता आसल्या कारणान गणपती करपा जाल्या नंतर पयलीं गणेश पुजा करपाची. पयलीं गंगेचो मान आसा ताका एक केळें आनी सुतें भशेन उडोवपाचें आसता. म्हणजे तो देवाचो मान, गंगेचो मान. तो गंगेचो मान केल्या नंतर भटजी कडेन येवन मंत्र म्हणून आपूण गणेश पुजा करपाची आनी अखंड सौभाग्य मेळपा खातीर आयल्यान एक सुखीबाई म्हणून आसता. सुखीबाई केल्या नंतर तिका अखंड सौभाग्य प्राप्त जाता आनी दोगांचे एकत्र एक मनान तेणे प्रत्येक वायट विचार न येता सगळे विचार वायट विचार वचून बरे विचार मनान येवन तेंचें आयुश्य आसा सुखान आनंदान वता. अशें एक आमचे तीर्थक्षेत्राचें एक महात्म्य आसा.